लगी आईल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लगी आईल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी तुझे लगी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या राया सर्गीच्या दर्शन दे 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 तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा महिमा आणि स्तुती तुका सांग सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या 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 तुझे
समय जेजो आराधना तुका समय जेजो महिमा तुका समय जेजो जय जय तुका समय जेजो साना तुका समय जेजो तुझ्या परतराना आपण क्या नाडलाय समय सगळा आपण क्या काय केलाय समय तुझ्या मगान नका सांभाळाय समय आगरे तुझ्या पर क्या काढला का तुका समय सगळ्या क्या का तुझ्या सगळ्यात अच्छी आमच्या पाव केलाय समय सगळं बरे पडतो आमका दिलाय समय आगरे तुका कारिता सर्व समय तुझे स्तुती आम्ही गायता समय तुझे स्तुती गाऊन आमका तुझ्या पाव केलाय समय सगळ्या बरे पण आमका दिला का तेर तुझा उपकार आम्ही पावता समय तुझ्या सगळ्यात आम्ही आस्था समय तुझे आमका सगळे वरते पडलाय समय तुझ्या बरे पण आमका तुझ्या हजर पण दिलाय समय आम्ही हजर आमका समय तुझ्या बरे पण साकावून तुझ्या आमका दिला सोर बरे पण आगतेर आम्ही तुका आभार हालेलुया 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 सगळे आम्ही जेजू लागी आसाव जेजू समोर आसाव जेजू मुखार आसाव आमच्या तकलीफा गावनो जेजूक आमी नमस्कार करूया जिसूक नमस्कर्या आमकां समर्पिवया मोक्तसो करया गोळ्याक नमस्कर्या आमकां समर्पिवया मोक्तसो करया वैसाक नमस्कर्या आमकां भेटो दिव्या अर्गाता दिव्या ग्लोरी आलेलुया ग्लोरी आलेलुया आलेलुया सगळे आम्ही बसया मगाच्या ना एक काळ असलो मगाच्या ना ह्या काळार हर एकल्याकी शहरांत रावंक नातल्लें थोड्यांक मात्र ही परवणगी आसली आनी तातूंत खोडकारांक तो लागीन देवंक नातलें आनी तसल्या काळांत खोडकार सगळे वचून माट्यांनी बसताले आनी तांणी भायर येचे जाल्यार एक कांपीण वजयची आसली हे कांपीण वजयतना सगळ्यांक कळटालें खोडकार भायर आयल्यात आमी भितर वचो जाय म्हण आनी ते सगळे भितर वताले आनी अशें आसता खोडकारांनी जायते बियांचें जिवन करी जाय आसलें भियान भियान म्हणल्यार बरी माट्यांनी कोण आसा गी ना गे म्हणून तिळटाले हेणे तेणे तिळून आसले आनी अशें आसता एका खोडकाराक खसंगी आपल्या खानान पडलें जेजून जायत्या जाणांक गूण केला जेजू लागीं गेल्लो कोणी मेळनासतना पाटी येवना जेजू लागीं गेल्ल्याक जेजून खाली हातान धाडोना रित्या हातान ताणें धाडोना पूण हाका कोणें सांगलें आनी हें आयकलो खोडकार म्हणा लागलो ताका रित्या हातांनी पाटी धाडोना ताका खाली हातांनी पाटी धाडोना ताका हातीन आसतना धाडोना तर हांव गेलो जाल्यार म्हाकाय दिवनूच धाडटालो पळया म्हाकाय दिवनूच धाडटालो आनी अशें आसता तो खोडकार म्हणा लागलो खंडीत जावन म्हाका तो दितालो
पूण कोणाक सांगतालो तो हे त्या देखून तो त्याच्या माट्यांक गेलो सगळ्या कडकार भावांक म्हणा लागलो भावानो आमी जेजू लागीं गेले जाल्यार आमी गूण जातले हांव आनी अशें आसता ते भाव खंय आयकतात ते म्हणा लागले तूं भायर शहराक गेलो जाल्यार पात्रांनी मारून तुका लगड काडूंक आसात त्या देखून तूं वचनाका आमी येना पूण हो म्हणा लागलो ना जेजू आमकां मेळ्ळो जाल्यार ताणी पात्रांनी मारच्या बरी ना कित्याक जेजू आमकां नास जावंक सोडिना जेजू आमकां बरें करूंक आयला जेजू आमकां बरें करता आनी जायत्या जाणां ताणें बरें केलां खंय आनी अशें आसता तो कडकार तांकां सगळ्यांकी जायते सांगा लागलो आमी म्हणटा कन्विन्सिंगली म्हणटा म्हळ्यार तांकां जाय बरें देवाची एक वळख देवार पातळी येवच्या खातीर तो सांगा लागलो पूण हे तयार नात अशें आसता तो म्हणा लागलो तुमकां येवंक नाका जाल्यार नाका हांव मात वेता ते म्हणा लागले वचनाका ना हांव वेतांच हांव वेतालोच म्हाका जेजू गूण करताच म्हणा लागलो अशें आसता वो बाई सारलो अल्टार मेटांक हाड तेणें बळयता हेणें बळयता कोण येता काय कोण कितें करता काय म्हळ्यार आनी ताका बेश्टेलां बरें कर तुका मारतात तुका बत्रयतात तूं मरतालोय तशें जातलें पूण तो म्हणा लागलो म्हजो जेजू म्हाका मेळ्ळो जाल्यार खंडीत जावन हांव गूण जातालो आनी ते एकच ताच्या मोतीन आसचें दुसरें कितेंच ना आनी अशें तोळटोर मेटां घाल जेजू आसल्या जाग्याक कशी समकलो शाराक तो आयलो आनी शहरान पयस जेजू ताका दिसलो जायते जाण ताचे बरे आसल्यार ताका जेजू दिसलो आनी वो धांवंक सुरू जालो कित्याक उरल्ल्यानी पात्रांवच्या पयले हांवें जेजू लागीं वचूं जाय पळया जेजू लागीं हांवें वचूं जाय म्हणजे समस्या आसात ताचे बर थंय हांगा धांवच्या बदलाक जेजू लागीं हांवें धांवत जाय म्हण आमकां आसा जाय म्हाका प्रॉब्लेम आसात म्हज्या जाग्याचे प्रॉब्लेम आसात म्हज्या भुरग्यांचे प्रॉब्लेम आसात म्हजी पिडा आसा म्हजें तें जाय तें कितें बरेंपण जायना सैरीक मेळना कामानांत आर्थीक समस्या चड जाल्यात मानसीक असमतोलना देखून जायतीं जाणां आज मुल्यार पडल्यात ह्या वेळार हांव कोणा लागीं वेतालो आनी वेतालीं कितेंय जावं दी हांव वेतालो जेजू लागींच तो म्हणा लागलो कडकार हांव वेतालो जेजू लागींच आनी जेजू म्हाका केन्नाच सण सोडचो ना आनी हें पळोवन हो कडकार जेजूक पळयलो तो लांब मेटां घाल धांवंक सुरू जालो आनी हें जेजून पळयलें जेजू ताचेर दिश्ट घालतना ताणें म्हूण येते आसलें म्हाका गूण कर वेगळी गूण कर नाटल्यार पात्रांव आसात म्हूण येते आसलें ना तो म्हणा लागलो जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका गूण कर पळय जेजूला काय जालें हांवें कितें करी जाय तुका ह्या वेळार ताणें रप्प सांगितलें म्हाका गूण कर ना तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका गूण कर इतलें वर्तें बरेंपण त्या कडकाराचें आमी वळणी जाय मोगाचें न्हू वळणी जाय आमच्या जिवनांत जायते आमकां कळीत ना इसारूंक त्या देखून आमकां जाय जाल्यार बरें आमी इसारता पळय हो कडकार म्हणा लागलो तुजी खुशी वय जाल्यार सोम्या म्हाका गूण कर गूण जावन म्हजी खुशी न्हय म्हजी खुशी करूंक न्हय हांवें इसारचें तुजी खुशी करूंक आनी त्या वेळार जेजू म्हणा लागलो गूण जाव बी क्लीन आनी ह्या वेळार कडकार व्हडा संतोशान नाचोंक सुरू जालो कडकारान वचोन जेजूक आपडूना जेजून वचोन कडकाराक आपडलें कडकारान धांवन असो म्हण येतालें जेजू म्हाका गूण कर तुजे पांय धरता तुजे हात धरता म्हण येतालें ना ताका कळीत आसलें आपणान पयस रावो जाय हांवें पयस रावनूच जेजू कडेन इसारल्यार पुरो जेजू कडेन इसारल्यार पुरो तो म्हाका दितालो कित्याक म्हजें काळीज तो पळयता म्हजें फिजिकल डिस्टन्स तो पळयना म्हजें काळीज तो पळयता म्हजें काळीज कशें आसा त्या प्रमाणे तो पळयता आनी अशें आसता
हो खोडकार इतल्या बऱ्या तरान गुण आणि तेन्ना जेजू म्हणा लागलो वच आणि तो ज्या याजकाक दाखय शोट युअर प्रिस्ट कित्याक म्हळ्यार हो याजक ताका खंडीत जावन भितर येवंक सोडचो ना हो कडकार कसो गुण जालो खंय गुण जालो म्हण तो क्वेश्चन करतालो त्या खातीर ताणें सांगलें सीद निट्टू वस्त तुज्या याजकाक दुसऱ्या कोणाक सांगनाका हांणी कितें म्हळें मोयजेच्या कायदे प्रमाणे तुवें गुण जाल्ल्याक काणीक दी आमी देवाचें नांव वाडोवंक जाय आमकां जायतें बरेंपण केलां देवान बरेंपण केल्याक देवाचें नांव आमी वाखणूंक जाय हे नांव वाखणटा आसतना मोगाचें न्हू हेरांचें कितेंय आमच्या मतीन येना कित्याक येना की म्हळ्यार देवान आमकां बरें केल्लें आमी आमच्या मतीन घेता आसतना वायट कशें आमच्या मतीन येवचें येना त्या देखून आज म्हळें ते कुर्साचो कुर्त काडटा आसतना आमचें थंय सगळें बरेंपण हाडच्याक देव आमकां आदार जाता ती कुर्साचो कुर्त म्हणलोच जावन आसा जेजू ही आल्तार जावन आसा तेच कुर्सार ताणें वरयलेलें तें वर्तें रगत आनी तेजें मांस ते संभ्रामचे क्रिस्ताचे वर्ते गुड एवकारिस्त आनी त्याच एवकारिस्तांत आमच्या मुखार आसलो जेजू आज कशें त्या कडकाराक आपण म्हणटा म्हाका खुशी आसा तुवें गुण जाय तो विचारता तुका हांवें तुका कितें करी जाय बऱ्यान सांग तुजी खुशी वय जाल्यार तुज्या मांडावळी प्रमाणे जावन सोम्या म्हजे कश्ट आसात म्हाका दूख आसा सोम्या म्हजे समस्या आसात कितें करचें अन्याय जाला सोम्या थोडे कडेन जायतो अन्याय जाला जायते जागे भितर गेल्यात अन्याय जाल्ल्या कडेन म्हाका जाय जालो न्याय दी सोम्या तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका न्याय दी सोम्या हें सगळें आमी सारचें तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजी आसली सगळी पिडा उणी कर सोम्या आसा सोम्या डायबिटीक आसा कोलेस्ट्रॉल डायबिटीक कोलेस्ट्रॉल इरिटेशन देखून जायतो राग जायते पटी म्हाका कितें जाता म्हण कळीच जायना जायते आमाल पियोणें जायते नाका जाले बिडी सिगरेट ड्रग्स यंग प्रायर तरणाट्या त्या बरें तरणाटपण तुजे खातीर आनी आपल्या जिवान संतोशान जिवनच्या खातीर करचेच्या बदलाक तस नाका जाल्लो वायट संतोश म्हण चिंतून त्या ड्रग्सांत एक जावचें नाका जाल्यार अनैतीकपणांत एक जावचें नाका जाल्यार सरपण नाका जाल्यार पोटी हें सगळी सम्या आमकां न्हय असलें आसता तुका ताचेर कंट्रोल ना जेजू कडेन सांग तुजी खुशी वय जाल्यार कोटकार म्हणा लागलो तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका गूण कर वय जम्या आमच्या कुटुंबांनी विधोळी आसा जायती जाणां येतात ओपी येता फादर हाका एकपटी जमा करा फादर हाका सारकें करा फादर सांग जेजूक जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार तुका असाध्य जाल्यार कांयच ना जायत्या जाणांनी हे कार्य तेरीच्या फळांत सोडलो सोरो आजुनी तांणी घेवना जायत्या जाणांनी तांच्यांत काळजांत एका तराची बदलावण करना सोऱ्याच्या वाटेक ते वचोनात वायट नाका जाल्ले फातकांक ते वचोनात आपल्या जिवान पिडार करून वचोनात आज नाका जाल्यार अन्नाडी जेवणसां जायते आसात ताकात नासाच्या वाटेक आसच्यांक खरीच कांयच बरेंपण दिवंक शकना कित्याक ही नासाच्या वाटेक गेल्यान परतवणी करात परतवणी कर जेजू लागीं येयात जेजू सांगात एक जाव्या कसो तो खटकार नासलो आनी उडी मार म्हणा लागलो म्हाका देवान बरें केलां हांव देवाक आर्गां दितां स्तुती दितां सगळे आमी बरे उबे रावया मोगाचें नांव आनी आमकां केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक आर्गां दिवया देवाची स्तुती वाखणुया देवाक वंदिया आनी आमी सांगता गावया ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವುದು ಎಷ್ಟು ಚೆಂದವೋ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ಬದುಕುವುದು ಎಂತ ಭಾಗ್ಯವೋ ಯೇಸು ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವುದು ಎಷ್ಟು ಚೆಂದವೋ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ಬದುಕುವುದು ಎಂತ ಭಾಗ್ಯವೋ ಯೇಸು ನಾಮ ಹಾಡುವುದು ಎಷ್ಟು ಮಧುರವೋ ಯೇಸು ನಾಮ ಹಾಡುವುದು
ಸ್ತುತಿಸುವುದು ಎಷ್ಟು ಮಧುರವೋ. ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸುವುದು ಮನಕ್ಕೆ ಶಾಂತಿಯೋ. ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸುವುದು ಮನಕ್ಕೆ ಶಾಂತಿಯೋ. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಕೆ. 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 ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗುವುದು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನಮಗೆ ಜಯವು ಸಿಗುವುದು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗುವುದು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನಮಗೆ ಜಯವು ಸಿಗುವುದು. ಯೇಸು ವಾಕ್ಯದಿಂದ ತಾನೇ ಜೀವ ಬರುವುದು. ಯೇಸು ವಾಕ್ಯದಿಂದ ತಾನೇ ಜೀವ ಬರುವುದು. ಆತ್ಮದಿಂದ ತಾನೇ ಶಕ್ತಿ ಬರುವುದು. ಯೇಸು ಆತ್ಮದಿಂದ ತಾನೇ ಶಕ್ತಿ ಬರುವುದು. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ. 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 ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಮನಕ್ಕೆ ಸಮಾಧಾನವು. ಯೇಸು ಕರುಣೆಯಿಂದ ತಾನೇ ನಮಗೆ ಮೋಕ್ಷವು. ಯೇಸು ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಮನಕ್ಕೆ ಸಮಾಧಾನವು. ಯೇಸು ಕರುಣೆಯಿಂದ ತಾನೇ ನಮಗೆ ಮೋಕ್ಷವು. ಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ನಮಗೆ ಕ್ಷಮೆಯು ದೊರೆಯಿತು. ಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ನಮಗೆ ಕ್ಷಮೆಯು ದೊರೆಯಿತು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸುವಿಂದ ಮುಕ್ತಿ ದೊರೆಯಿತು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸುವಿಂದ ಮುಕ್ತಿ ದೊರೆಯಿತು. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ. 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah,
देवान जायतें बरेंपण केल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. तेजे झगडे हांवें मागले आसता ताळार एका भयणीक कॅनडाक वचोंक विसा दी. जायते तेंपां जावन राखून आसली मागो न्हू थोडेच दीस जाले देवान विजा दिल्या. ताची संपूर्ण प्रोसेस जेजू तुज्या हातांत आमी घाल्यात. परच्या शुक्रारा हांगा जावन आमच्या रेतीर घेवन आसलो. हर एका हप्त्यान तो रेतीर आसतालो. कोरोनाय ताका हेवटें आयिल्लें तातूंत हांव ताका सुटका देवान दिल्ली. परच्या शुक्रारा तो सकाळीच्या फ्लायटार दुबय गेल्लो आनी तो म्हणलो म्हाका रेतीर येवंक जायना हांव दुबय वचून आसा म्हाका एक काम मेळच्या खातीर मागा. त्या रेतीरेंत आमी जायतें मागलें जावन आसा सोम्या तुज्या लागीं. जायत्या जाणांक कामाची गरज आसा तांकां काम दी म्हूण. आज सकाळीं 8 वरां ताचे कॉल म्हाका आयलो. ताचें नांव पिटर जावन आसा तालापाडी जावन. आनी तो म्हाका म्हणा लागलो फादर बरी खबर हांव तुमकां दितां म्हाका कामाक जॉयन जावंक अपॉयंटमेंट लेटरूय मेळोन जालां फादर म्हणा लागलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ओ भाऊ जायते बटी हांव फूल टायम देवाची संदेश प्रसार करूंक येता फादर. आनी म्हज्या टिमा कडेन सांगतालो जायते बटी आमी ताका समजयल्लें जावन आसा बाबा तुका आसात भुरगीं आनी तुका आसात कुटुंब. तूं फूल टायम रावलो जाल्यार बारीक कश्ट आसा. तुजें फुडार तूं पळय आनी त्या प्रमाणे फुडारांतय तुवें देवाची सेवा करूंक जाता म्हणटा आसतना तो म्हणा लागलो जायत हांव देवाची सेवा करता आसतना म्हजो फुडार हांव पळय जाय. आनी ताच्या फुडाराक ताणें परच्या शुक्रारा दुबय वता म्हूण कॉल करता आसतना म्हाका बरी खुशी जाल्ली कित्याक ताच्या फुडार कुटुंबाक इल्लें कश्ट आसलें. आनी अशें आसता ताका काम मेळ्ळें म्हणटा आसतना जेजू इतली खुशी म्हाका जाली कित्याक ताकाय तुवें एक बरो फुडार दिलोय. आनी जायत्या जाणांक फुडारची गरज आसा. कालच सांजेर बरें एक प्रोजेक्ट मेळच्या खातीर एक भाव म्हणा लागलो म्हजे खातीर मागा फादर. आनी तो म्हणा लागलो केन्ना आमी हेवटी रेतेर एक पट्ट आयिल्लीं ते म्हाका थंय वळखल्लीं आनी त्या दीस जावन आजून पर्यंत देवान इसारिल्लें ना म्हणून ना. तो म्हणटा तो मस्का जावन आयला आनी तो म्हणटा देवान इसारिल्लें ना म्हणून ना. ताची बायली म्हणा लागली सगळें देवान दिलां फादर आमी खंयचें. तो म्हजे कडेन म्हणा लागलो फादर कितल्या जाणांक ताच्या स्ट्रिमांत ONGCन तो काम करता गॅसांत मस्कातांत. आनी तो म्हणा लागलो म्हज्या स्ट्रिमांत व्हडल्या व्हडल्या सगळ्यांक धाडला फाटीं कित्याक बिजनेस ना. म्हाका देवान दवरला हांव व्हडलो म्हूण न्ही म्हाका देवान दवरला देवाचें बरेंपण वाकटना आज कित्याक देवान दवरला म्हूण म्हाका कळीत ना. पूण म्हाका भरतो संतोश हांव आजुनूय कामांत आसा म्हणटा तो. पळय म्हाका न्हू देवा लागीं आमी वता आसतना देवाक लागीं सरता आसतना देव आमकां ना म्हणना. कितले कितले जाणां येवन म्हणटात फादर म्हाका तें बरें जालें हें बरें जालें. जेजू तुवें केल्लें तें सगळें तुवें केल्लें. हर एक तुजे कडेन आमी विचारतना तुवें आमकां चड चड आज प्रत्येक तरान हांव तुज्या मुखार दवरतां. जायत्या जाणांचे सिकप जायत्या जाणांची बरी भलायकी आनी हांगा जायते ते आसात दिल्लें रीण पाटी मेळोवंक कुटुंबाचे घरांत जाय जाल्यार समाधान हाडूंक एका दुबयतावन एक स्त्री पाटी गांवांक येवंक मागोवन आसा. जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक आमी मागोवन आसता. तशेंच स्त्रीयेक बरी भलायकी मेळच्या खातीर कुटुंबांत बरी भलायकी मेळच्या खातीर आनी सोसायटीन गेल्ले पयशे पाटी मेळच्या खातीर एका भक्तिकाक दुबयंत बरें काम मेळच्या खातीर आनी ते सवा हांगा आसात. शुगरची पिडा उणी जावच्या खातीर आमाल पिवणे सडच्या खातीर केस चडचे रावच्या खातीर सगळीं ते सवा सुम्या तुज्या मुखार दवरता. तुका कळीत आसा हर एक आमची आठवडे तुका कळीत आसा. हे आठवडे तुज्या मुखार दवरता आसतना सुम्या आमची भलायकी बरी कर आमकां जाय जाल्यार बरेंपण दी. ह्या वेळार मोगाचें न्हू एक घडीभर तुमचे दोळे धांपात. आमची पिडा आमची कंत आमची बेजाराय कशें खोडकार म्हणा लागलो तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका गूण कर. सांगात सोम्याक तुमचे कश्ट तुमचे वळवळे सोमी दिता. कित्याक हांव म्हज्या दोळ्यान पळयता कानात आयकता कितल्या जाणांचे उले हांवें जेजू मुखार दवरले जावन आसात. जायत्या जाणांक कशें म्हूण कळीत ना तो वाट दाखयता आनी ती वाट अशी उक्ती करून दवरता. मुखार वेता वेता आसतना दत्तो तांकां हात धरून मुखार सोन
पावयता. जायत्या जाणांचे उल्लेख हे जावन आसात. कशें म्हाका हें घडलें म्हण कळीत ना, कशें जालें म्हण कळीत ना. थोड्यांच्या घरांनी अद्भुतां म्हणल्यार बरेंपण जालां. कित्याक एका निजा देवा थंय, त्या जेजू क्रिस्त थंय, तांची भक्ती. हांव नाही सोम्या, हांव कांयच न्ही तुज्या मुखार, आमी कांयच न्ही. तुवें मौन केलें जाल्यार, तुजी खुशी वय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जाय जाली बरी भलायकी दी. सांगात जेजू, आमची पिडा गूण कर. जावंक पुरो ती मानसीक पिडा, जावंक पुरो ती शारिरीक पिडा, जावंक पुरो ती आंतरीक पिडा. एका भावाक हेनरीक कोवीड पिडा आयल्या, तांचो जावन गूण जावंक तो आशेता. ब्रिजीत, लासीत, सुनीता, रावी, फेल्सी, जेजू म्हणटा फातये फातये, गौरवान फातये, अर्द पावडतान फातये. आनी तूं विचारलें हांव तुका दितालोच म्हणटा तो. आनी खंडीत जावन ताचे बसवणी केदाळे पट जाल्ली ना, ताची बसवणी जावन आसा वर्त्या तरान संपूर्ण जावची जावन आसा. तर मगाचे न्हू ह्या वेळा आमी सगळीं एक घडीभर उबे रावया. उबे रावन आमच्या सोम्या जेजू लागीं आमची पिडा सांगया. सगळ्या तुमच्या तकलेचे पिडा जेजूक लागीं समर्पीत करात. तुमचे दोन्ही हात तुमच्या काळजा वयर दवरात. जेजूक लागीं सरात. जेजू कडेन लागीं जावन विचारात. आतां आमी आमचे सर भुजां आनी भुजां सकयले पेंगटा मुसरले पिडा जेजू मुखार दवरया. जावंक पुरो आमचे काळजाचे धडधडे, एंग्जायटी, BP, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, किडनी प्रॉब्लेम, लिवर सिरोसिस, त्याच प्रमाणे अल्सर, फायब्रॉइड्स, वेरिकोस वेन्स, थायरॉइड, कितें सगळ्यो पिडा आसात. कॅन्सर जावंक पुरो, ट्युमर जावंक पुरो, पॅन्क्रियास डिजीज जावंक पुरो, कोरोना जावंक पुरो, सगळी पिडा जेजू समर्पीत करात. पेंगटा सकयल पांयाच्या तळव्या पर्यंत कसले पिडा जेजू सांग. हाडां धरल्यात, दोंपर धरल्यात, पेंगटाची हाडां धरल्यात. ल्हानपणान काम करना, आज पेंगटाची हाडां बारी दुखतात, ताका वखद मेळना. असा वैज हांगात असा वैज वचू वैज त्याच कडकाराक गूण केलो. म्हजी खुशी, हांव तुका गूण म्हणटा. बी क्लीन. आनी ह्याच वेळा जेजू तुजो व्हरतो बळवंत हात ह्या भुरग्यांचेर सरय, ह्या भुरग्यांचेर घाल. पिडा गूण जावंक संपूर्ण गितां द्वारी आमी जेजू लागीं मागया. ह्या वेळा गीत गायता आसतना जेजूक तुमची पिडा समर्पीत करा. सांगात खंयची पिडा तुमकां जाय. जेजू विचारता आमी तुका कितें करीत जाय सांग. पिडा जावं दी आनी हेर कितें कश्ट आसो दी तें सांग. आमी तुका कितें करीत जाय सांग. जेजू म्हणटा सांग म्हाका, सांग. तुजी खुशी वय जाल्यार सोम्या उरलें तुमी ऍड करात. म्हजी खुशी नहीं जेजू, तुझी खुशी जेजू. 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 हांव कांय नहीं जेजू, सर्वच तो म्हजो जेजू. हांव कांय नहीं जेजू, सर्वच तो म्हजो जेजू. म्हजी खुशी नहीं जेजू, तुजी खुशी जेजू. म्हजी खुशी नहीं जेजू, तुजी खुशी जेजू. हांव एक भक्त, तूं सर्वसक्त जेजू. हांव एक भक्त, तूं सर्वसक्त जेजू. अस्कत हांव बळवंत म्हजो जेजू.
अस्कत हांव बळवंतो म्हजो जेजू हांव तुजी शेळी तूंच म्हजो गवळी जेसू हांव तुजी शेळी तूंच म्हजो गवळी जेजू तूंच म्हजी वाट तूंच म्हजें जिवीत जेसू तूंच म्हजी वाट तूंच म्हजें जिवीत जेजू म्हजी खुशी न्हय जेसू तुजी खुशी जेसू म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी जेजू दत्त सोम्या सांग म्हजी खुशी नाही तुझी खुशी तुझ्या कुशीत हे कष्ट हे पिडा हे वळवळे कळवळे हे तेंदसमा हे सगळे दुःख उण कर सोम्या उणे कर म्हज्या सगळ्यांची मनात जाय जाल्यार सवकास जाय म्हाका ती म्हण मागात जेजूक सांगात हांव एक पातकी तूं म्हजो रक्षक जेसू हांव एक पातकी तूं म्हजो रक्षक जेजू पिडेन म्हज्या तूं गूण कसोयस तूं जेसू पिडेन तुझ्या तूं गूण कसोयस तूं जेजू दुळीतावन आयलो दुळीकाव पाटी वेता दुळीतावन आयलो दुळीकाव पाटी वेता तुजे कृपेन हांव जियेता सोम्या तुझे कृपेन हांव जियेता सोम्या म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी जेजू म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी जेजू वय सोम्या म्हजी खुशी नाही तुझी खुशी बरमणे जावं दी सगळें बरेंपण जावं दी एका दुखेस्कूट खातीर ह्या वेळा हांव मागता सोम्या गोंयांत ते कुटुंब कश्टन आसा तांची बगणां तांकां जाय जाल्यार बुजवण तूं दी सगळ्या आमच्या दुखेस कुटुंबाचेर तुजी दिश्ट घाल सोम्या तुज्या आशिर्वादा खातीर आतां आमी आयती जाता हांव सगळे आमी दिंबेर पडुया येथ्या गोडा Sacramenta Sostana man करूया पूर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन्मेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सस्ता एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वार्ता हे देवा विजय संक्रमित काल तुझ्या कष्टामरण सुगडास आमकां दवरलाय वर्त्या दिसा तुझ्या मोगानंगा जमल्या भुरग्यांचेर तुझे विश्वास आशिर्वादा घाल तुझ्या कुशे बरमणताच्या जिवितांत जायते सवस्के आनी बरेपण लाभोवन दी तो जेत आनी राजवाड चलयताय सस्नाच्या सस्ना